जे कोण हे व्हिडिओ पळयतात तेंचे खातीर स्पेशल आयज एक वस्त हाडला ती म्हाका दिसता गोंयांत तरी कोणी पयलींच आसपाना 99.99 लोकांनी ती पयली आसपाना आनी तेका लागून तो स्पेशल तुमकां दाखोवपा खातीर हो व्हिडिओ काडला आसा ते म्हणले वस्त म्हणल्यार टेंटेडेन पळया कस ऑरेंज जाला तो सामको लाल जाला आसा म्हणल्यार मानकुराद आंबो खुबश्या लोकांनी हो पयलो आसपाना आनी खालो सुद्दां आसपाना तेजो टेस्ट कसो लागता तो सुद्दां खबर आसपाना कित्याक हो सामको एक ऑर्गेनीक रित्या लागलेलो आनी पिकलेलो आंबो तेजो टेस्ट एकदम वेगळोच तो सगळ्यांक नशिबान ना तो फक्त म्हागेल्या नशिबान आसा तुमकां हो खावपा मेळपाना तुमकां खावपा जाय जाल्यार तुमी आमगेर येवपाचें ते हांव तो खाता कळ्ळें न्हू पळय पळयात असो बरो पिकलेलो आसा आंबो एकदम बेस्ट हेज्याक बेस्ट आनी मानकुराद आंबो तुमकां खंय मेळपाना फक्त पळोवन घेया आमी मानकुराद आमी कशें खाता ते वाह वास आनी टेस्ट एकदम एक नंबर सगळं खबर आसा सगळें एक नंबर आसता आमगेलें आह आमी कट करून खावपाचें तें आमकां कळना आमी डायरेक्ट मेळो एटॅक आनी अशें खात तेका टेस्ट वेगळोच आसता ते खावपाची उमेद एक वेगळीच आसता अशें खावपाची थंय एकदम बेस्ट